काल एकटो कोण दाखयतालो ते आपल्या म्हणपाक 2 दीस जाले पंचायतीन नोटीस धाडला की आपल्याला हेजे स्ट्रक्चराचे आणि ताका 15 दिसांचो टायम दिला. आता तेजो 15 दिसांचो टायम जावपा आनी 15 दीस उरलेले आसा. पूण कालूच आयताराचेच कित्याक तेजेर एक्शन घेवपाक पावले हो मायकल लोबोन तेगेले बायल. दुसरें आसा मायकल लोबो सांगता की आपूण म्हणटा तो रोड वर्काची काम हाती घेतलेलें आसा, वर्क ऑर्डर दिल्ली आसा. लोकांनी म्हणटा तो पळयल्या वर्क ऑर्डर जर दिल्ली आसा जाल्यार तो एक्झिस्टींग रोड आहा पळय न्हू तेजी वर्क ऑर्डर दिल्ली आसतली. ताका जर खंय पॅचअप करपा जाय नाल्यार तार करपा जाय म्हणजे तेजी ऑर्डर दिल्ली आसतली. वर्क ऑर्डरी भितर खंय घातलेले आसपाना जो प्रोपोज रोड ओडीपी दाखयला तितूंत रोड वाडोवचो म्हणून खंय दाखयलें आसपाना आनी ते सरकार करपाक शकना. जो पर्यंत लँड एक्विशन जायना तो पर्यंत सरकार खंयचेच कायदा ते आपले स्वताची हुकुमशाही करून करपाक शकना. आनी हे सीएमाक पुरेपूर खबर आसा. आनी सीएमाल हायकोर्टाची ऑर्डर येयले नंतर सुद्दां सीएमाले आयज सुद्दां स्टेटमेंट येयल्लो आसा की सीएम सांगता की कोमुलादीची आनी कितें आलवारा हितूंतल्यान जी स्ट्रक्चर आहा ती आमी वाटोवपाचो प्रयत्न करता ती लिगल करतलो म्हणटा. एक वाटेन सीएम सांगता आपूण जी इलिगल स्ट्रक्चर आहा ती लिगल करता आनी दुसरे वाटेन मायकल लोबान तेगेले बाय खंय इलिगल म्हणटा आनी डेमोलिशन करता. हे कितले योग्य आसा? नमस्कार, हांव नारायण नायक सांकवाळच्यान. आयज हांव तुमचे मुखार एक म्हागेली 2 उतरां जे काल पळय सालिगांव आसागांव नाजाल्यार तुगेल्या अंजुना हे काल पळय हॉलिडे दिसा पळय थंय लोकांचें डेमोलिशन करपाचें नाजाल्यार जे जे पळय लोकांनी काल ओपोज केल्लो पळय न्हू ते रोड वायंडींग इश्यू चलतालो. मायकल लोबो तेगेले बायल आशिल्ले MLA तेजेर मातशें जे म्हाका पळय खबर आहा तेजेर मातशें 2 उतरां हांव तुमचे फुड्यान उजवाड घालपाचें काम करता. आतां काल जे पळय थंय ते JCB घेवन नाजाल्यार पुलीस प्रोटेक्शन घेवन जे पळय काल कितें काम चलतालें पळय म्हाका आयकलां तेजे वयल्यान उलयता हांव. कितले खरें आसात कितले फोट आसात ते हांव सांगपाक शकना. हितूंक जर मायकल लोबो जर सारको आसा जाल्यार तेणें काल पेपर दाखोवपाक आयिल्ले आनी लोकांक स्पश्ट करून थंय लोकांक थंयच्यान तेणें वायंड अप करपा आयलें. पूण हें काल तें कांय जाता तें दिसना. ताका लागून म्हाका खंय तरी संशय येयलो आनी हेजे वयल्यान काल इन्क्वायरी केली त्या आवटेची रियाज केले लोकां कडेन आनी तेणी सांगलें त्या हिसपान म्हाका अशें आयकूं येयलां जे पळय म्हापशेच्यान जो रोड येता वाया अंजुना सालिगांव आनीक तुगेलो हांगा पावता खंय अंजुना आसागांव आनीक तुगेलो आरंबोल हें तुगेलें वागातोर जो पळय रोड एक्सपान्शन पळय काम चलता पळय न्हू आनी रोड करपाचें हें टोटली म्हाका दिसता इलिगल आसा. कित्याक हें जें पळय प्रोपोजल आहा पळय न्हू तें हाली प्रोपोज रोडाचेर आसा. प्रोपोज रोड केल्लो आसा थंय कितलो 15 मिटर काय 20 मिटर कितें तरी रोड प्रोपोज केल्लो आसा. पूण हो प्रोपोज रोड करून तेजी फुडली जी कारवाई करपाक जाय आशिल्ली लँड एक्विशन करपाक जाय आशिल्लें हें खंय जाल्ली ना म्हणून अशें लोक सांगता का. आनी तेकाच लागून काल थंय लोक ते ओपोज करताले की आपल्याला कोणाल्या प्रॉपर्टींतल्यान रोड व्हरता म्हणून लोक ओपोज करताले. आनी तो लोकांचो अधिकार आसा कित्याक आमच्या भारताक अजून सुद्दां लोकशाही चलता, हुकुमशाही अजून येयल्ली ना. दो हे MLA लोकल हे पळय पॉलिटिशियन आहा पळय न्हू ते आपल्याला हुकुमशाही करून दाखयतात पूण हुकुमशाही अजून सुद्दां लादलेली ना आमच्या भारत देशाचेर नाल्यार गोंयाचेर. अजून सुद्दां लोकशाहीच्या मार्गान हे कारभार चलपा जाय तो चलोवपा जाय आनी ताका लागून हे ऑथॉरिटी अपॉयंट केल्ली आसा. पूण काल अशें दिसून येयलें थंय मायकल लोबो जो कलंगूटचो MLA आसा आनी दिलेल्या लोबो जी वागातोर ते सायडीचे MLA आसा पळय न्हू ती आयज रुलिंगी आसा आनी आयज ती स्वता थंय रावन इलिगल कामां करता ती अशें दिसून येयला. कित्याक लोक उलयता तेजे वयल्यान ती इलिगल कामां करता अशें म्हणपाक येता. कित्याक जेन्ना प्रोपोज रोड दाखयलेलो आसा पळय न्हू तो रोड प्रोपोज दाखयलो म्हणून कोणाक अधिकार दिल्लो ना बाबा दुसऱ्या प्रॉपर्टींतले वचोन थंय रोड व्हरपाचो नाल्यार त्या तेंगेले इलिगल स्ट्रक्चर आसल्यार मोडपाचें नाल्यार तेणी कितें कंपाउंड घातलें मोडपाचें आनी आमी रोड दाखयला प्रोपोज रोड दाखयला 10 मिटर दाखयले नाल्यार 18 मिटर दाखयला आमी तितल्यान रोड व्हरता म्हणून हे अधिकार अजून सुद्दां आमच्या भारत देशाक कोणाक दिल्लो ना. तितूंत प्रोसिजर आसा. प्रोपोज दाखयल्या नंतर तेणी फुडलो प्रोसिजर करप आसता की बाबा तें लँड एक्विशन करपाचें आनी जे कोणाचे पळय मालकी हक्क आसा जमनीचो तांकां तेजो लुकसाण भरपाई मोबदला दिवपा जायो. जी कोणाची स्ट्रक्चर आसा ती इलिगल आसूं नाल्यार लिगल आसूं तांकांय मोबदला दिवपा जाय. तेजे पळय लुकसाण भरपाई कित्याक तांकांय दिवपा जाय. झाडपेडां आसल्यार झाडपेडांचो व्हॅल्यू करतात आनी तेजो लुकसाण भरपाई दिवपाचो हो कायदो सांगता.
आता हे सगळे काल थंय घडलं काय कितें मायकल लोबोन सांगपाचें, हांव सांगपाक शकना, कित्याक मायकल लोबो आनी तेगेली बायल जी पळय आहा ती काल ते फुड्या रावन जी पळय काम करताले पळय न्हू JCB घेवन आनी ट्रक घेवन, तेणी हे लोकांक स्पश्ट करपाचें गोंयच्या लोकांक. हांव एक गोंयचो नागरीक म्हणून उलयतां, पूण म्हाका आयकूंक येयलें तेजे वयल्यान उलयता की हे चल्लां तें प्रोपोज रोडाचेर. आतां हितून 3 भाग आसा. एक आसा हायकोर्टाची ऑर्डर, तितून हायकोर्टान ऑर्डरीन कितें सांगलां, सरकाराक सांगलेलें आसा इलिगल स्ट्रक्चर आहा तितल्याचेर एक्शन जावपाचें. मानता रोड सायडीक जर रोड एरियेक वायडींग जर आसा, रोड एरियेचेर आसा जाल्यार ती एक्शन जावपाचें. हें सगळें जायत तरेचें म्हणलें, पूण सरकाराक खंय सांगलेलें ना हायकोर्टान तुमी वचा आनी डायरेक्ट मोडाक म्हणून, नाल्यार डायरेक्ट तेजेर एक्शन घ्या म्हणून. तेका प्रोसिजर आसा. आतां हितून 3 भाग आसा. काल एकटो कोण दाखयतालो थंय आपल्या म्हणपाक 2 दीस जाले पंचायतीन नोटीस धाडला की आपल्याला हेजे स्ट्रक्चराचेर, आनी तेका 15 दिसांचो टायम दिला. आतां तेजो 15 दिसांचो टायम जावपा आनी 15 दीस उरलेले आसा. पूण कालूच आयताराचेच कित्याक तेजेर एक्शन घेवपाक पावले हो मायकल लोबान तेगेले बायल. दुसरें आसा, मायकल लोबो सांगता की आपूण म्हणटा तो रोड वर्काची काम हातीन घेतलेलें आसा, वर्क ऑर्डर दिल्ली आसा. लोकांनी म्हणटा तो पळयल्या, वर्क ऑर्डर जर दिल्ली आसा जाल्यार तो एक्झिस्टींग रोड आहा पळय न्हू तेजी वर्क ऑर्डर दिल्ली आसतली. तेका जर खंय पॅचअप करपा जाय नाल्यार तार करपा जाय म्हणजे तेजी ऑर्डर दिल्ली आसतली. वर्क ऑर्डरी भितर खंय घातलेले आसपाना, जो प्रोपोज रोड ODP दाखयला तितून रोड वाडोवचो म्हणून खंय दाखयलें आसपाना, आनी ते सरकार करपाक शकना. जो पर्यंत लँड एक्विशन जायना तो पर्यंत सरकार खंयचेच कायदा ते आपले स्वताची हुकुमशाही करून करपाक शकना. आनी हे CMाक पुरेपूर खबर आसा. आनी CMाक हायकोर्टाची ऑर्डर येयले नंतर सुद्धा CMाले आयज सुद्धा स्टेटमेंट येयल्लो आसा की CM सांगता की कोमुलदादीची आनी कितें आलवारा हितूंतल्यान जी स्ट्रक्चर आहा ती आमी वाटोवपाचो प्रयत्न करता ती लिगल करतलो म्हणटा. एक वाटेन CM सांगता आपूण जी इलिगल स्ट्रक्चर आहा ती लिगल करता, आनी दुसरे वाटेन मायकल लोबान तेगेले बाय थंय इलिगल म्हणटा आनी डेमोलिशन करता. हे कितले योग्य आसा? हे आमच्या CMान हितूंक लक्ष दिवपाची गरज आसा. रोडाच्या नांवान तुम्ही लोकांची इलिगल स्ट्रक्चर मोडपाक शकना. पंचायतीन जर नोटीस काडला तेजी तांकां पुरेपूर टायम दिवपाक जाय. आनी काल थंय अशें दिसून येयल्लें आसा एकूय पंचायतीचो थंय पंचायत सेक्रेटरी उबो नाशिल्लो. आतां जर पंचायतीन नोटीस धाडून जर पंचायत जर कारवाय करता जाल्यार पंचायतीचो पंचायत सेक्रेटरी थंय जातीन हजर आसपाक येयलो आनी तेज्या प्रेझेन्साक जी पळय कोणाले कंपाउंड मोडल्या नाल्यार इलिगल स्ट्रक्चर मोडपा जाय ती तेज्या प्रेझेन्साक तेणी दाखोवपा येयली आनी तेजे नंतरच जे तुगेले डेमोलिशन स्क्वॉड आहा तेणी मोडपा जाय आसलें. हें काल खंय दिसना. काल दिसलें ते मायकल लोबो आनी मायकल लोबोची बायल आनी पुलीस इतलें दिसलेलें आसा. आतां जेन्ना थंय लॉ एंड ऑर्डरीचो जर प्रश्न येता जाल्यार थंय मॅजिस्ट्रेट आसपाक येयलो हेंवूय दिसना. म्हणजे मायकल लोबान तेगे बायलेन कितें काल हुकुमशाही आपली ताब्यात घेतलेली, जी पळय लोकशाही आहा ती हुकुमशाही तेले कॉन्स्टिट्यूशन तयार केल्ले काय ते हुकुमशाही आपूण सांगता तेंच जातलें म्हणून अशें कितें आशिल्लें. रोड जावपाक जाय म्हणटा तो कोणें लोकांनी ओपोज केला मायकल लोबो? कोणेच ओपोज केलें ना थंय रोड करपाक. तुका ओपोज कोणूच करपाना. जे कायद्यान आसा ते करपाक कोणूच ओपोज करपाना. तुमी कायद्याची भायर वचून आयज जर लोकांना ते इलिगल स्ट्रक्चर म्हणटा मरे तुमी रोडार पावल्या जाल्यार ते पयलीं लँड एक्विशन जालें हें पळोवपाचें तुगेलें काम आहा. हे जर लोकप्रतिनिधी म्हणून तुजे लोकांक थंय खंय तरी लुकसाण भरपाई दिवपाचें काम पयलें आसा. पयले स्टेप जर तुजे लोकप्रतिनिधी म्हणून तुगे बायलेन आनी जर तुवें जर लोकप्रतिनिधी म्हणून थंय गेल्ली जाल्यार लोकांचे अन्याय वयर आवाज उठोवपाक येयलो. पूण तुमी आयज लोकांचे अन्याय करपाक लागलेले आसा. काल थंय कोण कोण सांगता की आपली प्रॉपर्टी म्हणटा तो भितर घेवपाक लायला. अरे दुसऱ्याले प्रॉपर्टी तुमकां ट्रेस पास करपाक कोणे अधिकार दिला? सरकाराक सुद्धा खंयच अधिकार ना की दुसऱ्याले प्रॉपर्टी जो पर्यंत लँड एक्विशन जायना तो पर्यंत तेगेलो प्रॉपर्टी वचून तुका कितेंच करपाक गावना. अरे तेजी प्रॉपर्टीची तेजी लुकसाण भरपाय दिवपाक जाय, तेजी जमनीचो मोबदलो दिवपाक तेका व्हॅल्यू दिवपाक जाय आनी हे सगळें पब्लीश जावपाक गॅजेटीचेर. आनी हे जाले नंतर तुका ते करपाचो अधिकार आसा. तूं रोड थंय तार करता म्हणटा आनी तेजे नांवान रोड एक्सपान्शन करता हो कोणा लागून करता? बिल्डर लॉबिंग फॅसिलिटेट करपाक लागून दिता. जी तुमी काडण केल्ली आसा पळय न्हू आज ते 3 मीटर 4 मीटर रोडाचेर तुमी मेगा प्रोजेक्ट हाडलेले आसा थंय आनी त्या मेगा प्रोजेक्टाक प्रोपोज रोड दाखयलेले आसा आनी 15 मिटराचे रोड दाखयले आनी तांकां लायसन दिलें, एप्रुवल दिल्लें आसा. आनी आयज जे तुमी मिस्टेक केल्या त्यो लोकांचेर तुमी अन्याय करून तांकां फॅसिलिटेट करपाक लागून आयज लोकांले प्रॉपर्टीन घुसोवन तुमी आयज रोड करतात. हे कितले योग्य आसा? हेजी पयलीं स्पश्टीकरण दिवपाक जाय. खंयच्याच कोर्टान सांगलेलें ना की लोकांले प्रॉपर्टी वचून तुमी इलिगल स्ट्रक्चर आसा ना इलिगल आसा मोड म्हणून सांगलेलें ना. तांकां प्रोसिजर करून तेंचेर एक्शन घे सांगलेलें आसा. आतां प्रोसिजर करपाचें काम सरकाराचें आसा. आनी काल थंय मायकल लोबोची आनी तेजी बायलेचो कसलोच रोल नाशिल्लो.
जर तर थंय कोण ऑफिसर प्रेझेंट आसपा जाय जाल्यार रोडाचे आसपा जाय आसले, तेणी थंय फुड्या रावन ते रोड वायडिंगाक लँड एक्विशन जालें तेजें मार्किंग दाखोवपा आयलें, थंय मार्किंग करपा आयलें बाबा हे रोडाक बाबा ही एरिया वयतली म्हणून डिमार्केशन जावपा आयलें आनी तेजे नंतरच हात घालपा आयलो. आज हे काल तेजे ज्या पळय व्हिडिओ पळयला तितून खंय दिसना बाबा डिमार्केशन केल्लें आसा रोडाक लागून ही एरिया एक्वायर जाली म्हणून आनी तेजे प्रमाणे आमी थंय रोड वायडिंगाचें काम चलता म्हणून खंय चलना. दुसरे वाटेन मायकल लोबो सांगता आमी रोड वाडयना, आमी म्हणटा तो फॅसिलिटेट करता, कित्याक हायट वयची जी लायट आसा ती म्हणटा तो अंडरग्राउंड करपा जाय. लायट जर अंडरग्राउंड करपा जाय जाल्यार सुद्दां तुका लँड एक्विशन करपाचें कंपल्सरी बंधनकारक आसा आनी तें इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान करपा जाय. तूं लोकप्रतिनिधी म्हणून तुका सगळी तुका तुज्या हाती पावर दिल्लो ना बा तूं वचून करपाचें आनी तूं करता तें पुरू दिशा म्हणून. आयज हे आमच्या भारत देशाक हे आसा कित्याक लोकशाय आसा आनी लोकशायेच्या मार्गानूच तुमी ते डेव्हलपमेंट करपा जाय. लोकांचेर अशें अन्याय करून न्हू. काल पयल्या लोकांले कंपाउंड सुद्दां मोडून तुमी ट्रकां भरून ते चिरू व्हेल्ले आसा. हें कितलें योग्य आसा? लँड एक्विशन करिनासतना जर प्रपोज रोडाचेर तुमी जर हें करतात जाल्यार हे सगळे तुमचे तुम्ही मिस यूज करतात. तुमचो जो लोकप्रतिनिधी जाल्ले तुमकां लोकांनी पळय इलेक्ट करून दिल्ले आसा पळय न्हू तेजो तुमी मिसयूज करता, लोकांच्या वोटाचो तुमी मिसयूज करतात आनी सीएमान हितून लक्ष घालपाची नित्यान गरज आसा. कित्याक खंयच्याच कायद्यान सांगलेलें ना की बाबा रोड वायडिंगाक लागून तुमी लोकांची प्रॉपर्टी घुसपाची आनी तितूंतल्यान रोड व्हरपाची म्हणून. इलिगल स्ट्रक्चर आसा म्हणजे ती लिगल करात, नाल्यार तांकां एक वाटेन सीएम म्हणटा आमी लिगल करता म्हणून, दुसरे वाटेन तुमी रोडाच्या नांवान मोडटा कशें रे? लँड एक्विशन जायनासतना रोडाच्या नांवान लोकांची प्रॉपर्टी घुसता आनी मोडटा आनी लोकांक एक पयशाचो बेनिफीट दिनात. हें कितलें योग्य आसा? आयज जे काल जे पळय थंय दिसताले तितले गोंयकार आसा, कोण नन कोण नाशिल्ली तो. काल जे ते बोळा करपाक जे आवाज उठयताले पळय न्हू अन्याया विरुद्ध, जे मायकल लोबोन जे काम हाती घेतले तेजे आवाज उठयताले पळय न्हू सगळे गोंयकार आशिल्ले, तितून नॉन गोवन कोण नाशिल्ले. आयज नॉन गोवनाक तुमी फॅसिलिटेट करता. अरे आयज हांव दुसरें एग्जाम्पल दिता. मोहीन कुदिनो खबर आसतलें, तो पंचायत मिनिस्टर ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर 20 वर्स काय 15 वर्स पयलीं जो एमपीटी टू वेर्ना रोड जाल्ला पळय न्हू तेजी लँड एक्विशन जाल्लें करपाक हायवे. त्या लँड एक्विशन भितर मॅक्झिमम कोमदात प्रॉपर्टी लँड एक्वायर जाल्ली आसा आनी त्या लँड एक्विशना भितर मॅक्झिमम नॉन गोवनाची इलिगल स्ट्रक्चर आयली, जी झोपडीपट्टी घातलेली पळय न्हू स्लम तयार जाली पळय न्हू ती मॅक्झिमम नॉन गोवनाची आयली. आयज तांकां त्या मनशांक सुद्दां आयज गोव्हर्मेंटान लँड एक्विशन करता आसतना तेंची लिगल आहा इलिगल आहा हें कांय पळयलें ना. तेंची माड आसा झाडबेडा हेजी सुद्दां व्हॅल्युएशन करून तांकां कॉम्पन्सेट केल्लें आसा, तांकां मोबदला दिल्लो आसा, तेजो व्हॅल्यू दिल्लो आसा, लुकसाण भरपाय दिल्ली आसा. आनी आयज तुमी गोंयकाराचेर आयज अन्याय करता. आयज गोंयकार जाले प्रॉपर्टी घुसोवन तुमी तेंगेले कंपाउंड मोडटा, तेंगेले स्ट्रक्चर मोडटा, तेंचो व्हॅल्यू कोण दितलो रे? तांकां लुकसाण भरपाय कोण दितले? मायकल लोबोन सांगपाक तेगे बायले दिले लोबोन सांगपा जाय, सीएमान सांगपा जाय. सीएमान क्लियर येवपा जाय बाबा हेंचेर हो अन्याय जाल्लो ते आपण अन्याय जावपाक दिवपा ना. तो पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर आसा, लोकांले प्रॉपर्टी घुसोवन तुमकां रोड करपाक प्रोपोज रोडाचेर करपाक कोणे अधिकार दिल्लो ना. प्रोपोज रोड तुमी अशी कितलेशे दाखयता, हे बिल्डराक लागून दाखयता, तुमी गोंयकारांक लागून दाखयना. गोंयकारांक लागून दाखयता जाल्यार तांकां कॉन्फिडन्सान घेताले, तांकां तेंचे कडेन डिस्कस करताले आनी मागीर तुमी असले इलिगल कामाक हात घालताले. आयज रोड वाडयता म्हणटा तुमी एक्सटेंड जाता म्हणटा आनी लोकांली प्रॉपर्टी हडप करतात, लोकांक एक पयशाची बेनिफीट दिना मरे तुमी. आनी तुमी मायग्रंटांक सारकेल्यांक रोडाक कोमदाची प्रॉपर्टी आसून सुद्दां तांकां लाखांनी रुपया कॉम्पन्सेट करतात, लाखांनी रुपया तांकां लुकसाण भरपाय दितात. हें कितलें योग्य आसा? आरे हे दिवन सुद्दां आयज जे बोगमाळे जंक्शन आसा पळय न्हू, ज्या यादव बस्ती जाल्ली आहा पळय न्हू तेजे आजू बाजू पळयात थंय आजून थंय फ्लायओव्हर जाता, तरी आसतना तांकां 15 वर्स पयलीं कॉम्पन्सेट केल्लें आसा, लुकसाण भरपाय दिल्या. तेंची झोपडपट्टी आयली, आयज त्या झोपडपट्टीचेर तांकां लुकसाण भरपाय दिवन सुद्दां आयज थंय 3 मजली बिल्डींग उबी जाल्या. आयज सगळी कॉमर्शियल एक्टिविटी चलता, तेंचेर एक्शन जायना. रोड वायडिंगाच्या नांवान जी 15 वर्स पयलीं तांकां कॉम्पन्सेट केले आनी आयज हांगा रोड वायडिंगाच्या नांवान तुमी लँड एक्विशन जायनासतना सालिगांव आरपोरा आनी जे पळय हे पळय लँड रोड वायडिंग काम चलता पळय न्हू अशें तुमी जबरदस्तीन करता आनी तांकां एक पयशाची बेनिफीट दिनासतना तेंची जमनीक हडप करता, तेंगे इलिगल स्ट्रक्चर मोडटात. हें कितलें योग्य आसा? आनी हितून कोणूच पंचायत कित्याक ना रे थंय? काल आयताराक खंयच्या ऑथॉरिटीन तुमकां परमिशन दिलें? काल मॅजिस्ट्रेट कित्याक ना? जर मायकल लोबो थंय कायद्यान जर आशिल्लो जाल्यार मॅजिस्ट्रेट वचपा आयलो, लॉ एंड ऑर्डर कितें प्रॉब्लम जाल्यार तांकां थंय पुलिसांक डायरेक्शन दिवपाक. हें कांयच घडलेलें ना मरे. म्हणजे मायकल लोबो काल थंय दिसतालो कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून, तो रोड जर वायडिंग करपाचे मायकल लोबान तेगेले बायल कॉन्ट्रॅक्ट घेतला सरकारा कडल्यान आनी तेच एमएलए तेच लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह तेच कॉन्ट्रॅक्ट घेता आनी तेच लोकांले हितून प्रॉपर्टीचेर इलिगल कारवाई करतात. हें कितलें योग्य आसा? आनी दुसरे वाटेन तुमी सांगता हायकोर्टाची ऑर्डर आसा मोडपाक म्हणून, नाल्यार स्टे हाड म्हणून.
हायकोर्टान खंयचे हायकोर्टान सांगलेले ते पयलीं स्पश्ट करचे. लोकांनी हितून तुमी डायरेक्ट घुसपाचें आनी मोडपाचें म्हणून रोडाच्या नांवान डायरेक्ट तांच्या प्रॉपर्टीचो रोड करपाचें म्हणून खंय सांगलेलें ना. तेन्ना हेजेर आमच्या सीएमान दोतोर प्रमोद सावंतान लक्ष घालपाक जाय. आयज गरिबाचेर हो अन्याय चल्लेलो आसा रोड वायडिंगाच्या नांवान नाल्यार रोड करपाच्या नांवान जो पळय म्हापशेच्यान वागातोर हरपोरा आनी तुगेले आसागांव हे एरियेंतल्यान पळय येता आरंबोल हितूंतल्यान पळय जे रोड करपाचें हे टोटल इलिगल आसा. जर तर रोड एक्विशन जावना जाल्यार लँड एक्विशन जावना जाल्यार हें तुरंत बंद करपाचें आनी तांकां जर मायकल लोबोक जर दिसता तो रोड वाडोवपाक जाय सगळ्या लोकांकूय जाय वाडोवपाक पूण मायकल लोबोन इनिशिएटीव घेवपाची आनी लोकांक पयलीं कंपन्सेट करपाची. जे कोणाची जमीन वयता जे कोणाची स्ट्रक्चर वयता पळय तांकां कंपन्सेट करचें तांकां लुकसाण भरपाय दिवची आनी मागीर तो रोड वाडोवचो. इतलेंच हांव लोकांच्या फुड्यान नजरेक काडटा. आयज जे हुकुमशाही चल्लेला पळय न्हू ही हुकुमशाही मोडून काडपाची लोकांनी आनी अशी कृत्य केल्लें आयज गोंयभर हेंच चलतलें. हेज्या फुडें अशी करपाक सरकारान खंय तरी हेजेर बंधन हाडपाक जाय. MLA जावं कोणी जावं सीएमान हेजेर लक्ष घालून हे अशी करपाक दिवपाक जायना आनी लोकांचेर असो अन्याय सहन करून घेवपाक न्हू हो सीएमाचें काम आसा. सीएम एके वटेन सांगता जर आपूण लीगल स्ट्रक्चर कोमदाची सुद्दां लिगल करतलो म्हणटा जाल्यार आयज ही लोकांची गोंयकाराची घर कित्याक मोडपाक पावली. इलिगल ती बिजनस करता तितून बिजनस करपाक दिले पंचायतींनी तुमी सरकारान दिले आनी आयज तुमी तांकां कायदेशीर कारवाई करनासतना तेंचेर मोडपाक हे कितलें योग्य आसा. तेन्ना हेजेर सरकारान बंद करता अशें करून हायकोर्ट सुद्दां तुमकां हें खपोवन घेवपाक ना. आयज हांगा बुलडोजर बाबाच्या नांवान थंय सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर पास केल्ली आसा. आयज जी पळय बुलडोजर घालून जी पळय डेव्हलपमेंटच्या नांवान जी पळय हांगा खंय ती तुगेली ती UP बिहार खंय तरी मोडल्या पळय न्हू तांकां सगळ्यांक कंपन्सेट करपाक लायल्या आनी जे ऑफिसरां तेंचेर कारवाई करपाक लायल्ली आसा तेन्ना हांगा अशी घडपाक दिवची न्हू. हांगा ही लोकशाही आसा गोंयकार लोक शांत आसा तेन्ना शांत तरेन लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन रोड वायडिंगाचें काम करचें. आतां हे कामाच्या नांवान तीन कामां करपाक कोणेच अधिकार दिलो ना. रोडाक जर तार करता तितून पोतवळ जर तुमी भरून काडटा तर तितलें काम करचें. रोड वायडिंग कर म्हणून कोणें सांगना. रोड वायडिंग करता जाल्यार तुमी प्रोसिजर करचो लँड एक्विशन करचें सगळ्यांक लुकसाण भरपाय दिवची आनी मागीर तो रोड वायडिंग करचो.